नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या लोकांक गोंय मुक्ती दिसाची उर्बेभरीत परबीं भेटयल्या. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीरचो जाहीर प्रचार आयज सकाळीं 8 वरांचेर सोंपलो. मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सवाची 7वी आवृत्ती घडोवन हाडली. गोवा मराठी अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांणी जोड पालवान जावपी सृजन संगम 2026 ह्या युवा महोत्सवाची कार्यावळ जाहीर जाल्या. आतां पुराय खबरो. मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या लोकांक गोंय मुक्ती दिसाची उर्बेभरीत परबीं भेटयल्या. मुख्यमंत्र्यान गोंय मुक्ती खातीर त्याग केल्ल्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या उगडासाक आर्गां ओंपून राज्य सरकार स्वातंत्र्य, अभिमान आनी एकात्मतेची मुल्यां सांबाळून दवरपाक कटिबद्ध आशिल्ल्याचें म्हळां. गोंय मुक्ती दीस हो फक्त स्वातंत्र्या खातीर केल्ल्या आमच्या इतिहासीक चळवळीच्या उगडासाचो दीस न्हय, जाल्यार गोंयान मानवी प्रयत्नाच्या मळार केल्ली उदरगत, सलोखो आनी सांस्कृतीक दायजाचो उत्सव आसा. गोंयच्या प्रत्येक नागरिकान राज्याचो विकास आनी भरभराटी खातीर योगदान दिवन आपले दायज आनी परंपरा सांबाळून दवरपाचो उलो मुख्यमंत्र्यान मारला. गोंयच्या लोकांनी राज्याच्या शाश्वत विकासा खातीर योगदान दिवन गोंयाक स्वयंपूर्ण राज्य करपाच्या सरकाराच्या प्रयत्नाक हातभार लावपाचें आवाहन मुख्यमंत्र्यान केलां. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीरचो जाहीर प्रचार आयज सकाळीं 8 वरांचेर सोंपलो. जिल्लो पंचायतीच्या वट्ट 50 मतदारसंघां खातीर 20 डिसेंबराक 8,69,356 मतदार मतदान करतले. सोमारा 22 डिसेंबराक मतमेजणी जातली. उत्तर गोंयांत मतदाना खातीर 658 जाल्यार दक्षिण गोंयांत मतदाना खातीर 626 मतदान केंद्रां आसात. जाहीर प्रचार सोंपिल्ल्यान वेंचणुकेंतले उमेदवार आतां व्यक्तिगत प्रचाराचेर भर दितले. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायत वेंचणुकेचो मतदान दीस म्हणून सरकारान 20 डिसेंबराक राज्यांत भर पगारी सुटी जाहीर केल्या. विज्ञानाचो उपेग नव्या आधुनीक काळांत उप्रासपी प्रस्न सुटावे करपाक, समाजांतल्या गरजू घटकांक मजत आनी तांची उदरगत करपी नव्या ॲप वा यंत्रणेच्या माध्यमांतल्यान जावप गरजेचें आसा, अशें मत हे नामनेचे विज्ञानीक आनी भारतीय अणु उर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष डॉ. अनिल काकोडकर हांणी व्यक्त केलां. हें जावपा खातीर देशांतल्या नव्या पिळगे मदीं विज्ञानाची गोडी तयार जावन विज्ञान मळाची उदरगत जावप गरजेचें आसा अशें मत तांणी उक्तायलें. मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सवाच्या 7व्या आवृत्तीच्या कार्यावळी वेळार ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. Three things that we need to keep in mind. Number one, there has to be very high excellence. The second aspect, that we should be able to understand the core problems in front of our country, India. And we should be able to resolve them through application of science and technology. And the third, we should also recognize that while India is advancing as country's economic progress, so does the disparity. And disparity is an element which causes instability over a period of time. अंदू ह्या महोत्सवात 19 नामनेचे तज्ञ वैज्ञानिक 19 सुवातींचेर 2500 विद्यार्थ्यांक विज्ञानाविशीं नवे संशोधन आनी घडामोडी विशीं मार्गदर्शन करतले अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी दिली. विज्ञानाविशीं आकर्शण आनी रुची तयार करून विज्ञान मळावेली नवी पिळगी घडोवपाक हो महोत्सव म्हत्वाची भूमिका साकारता अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. I also commend the Department of the Science and Technology and Waste Management and along with all the partners of the institutions for organizing this Mahotsav across the multiple venues and dedications of careful coordinations. Such initiatives will help us to ensure the scientific learning remaining accessible and engaging. As the Manohar Parrikar Vigyan Mahotsav continues to grow to bring the forth an important idea that science belongs to everyone. When the knowledge is shared openly, discussed freely, it shapes to important citizen. ह्या वेळार इस्रोचे आदले अध्यक्ष डॉ. किरण कुमार हांचे इस्रो विशीं म्हायती दिवपी उलोवप जालें. तांचे उपरांत अणु उर्जा आयोगाच्या कामा विशीं म्हायती दिवपी डॉ. अनिल काकोडकर तशेंच तंत्रगिन्यान यंत्रणा आनी माखनाचो उपेग ह्या विशीं इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्साचे सहप्राचार्य डॉ. साई गौतम गोपालकृष्णन हांचें बीज भाशण जालें. ह्या वेळार डॉ. साई गौतम गोपालकृष्णन हांकां अंदू वर्साचो मनोहर पर्रीकार युवा संशोधक पुरस्कार मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं भेटयलो. ह्या कार्यावळीक राज्यांतल्या वेगवेगळी महाविद्यालय आनी शाळांचे विद्यार्थी हजर आशिल्ले. ही कार्यावळ गोंय म्हायती आनी तंत्रगिन्यान तशेंच कोयर वेवस्थापन महामंडळाच्या जोडपालवान पणजी दनपावला हांगा राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेच्या सभाघरांत घडोवन हाडिल्ली. उत्तर गोंय जिल्लो परिशद आनी दक्षिण गोंय जिल्लो परिशद हांचे खातीर मतदान आनी मतां मेजपाच्या दिसा 19, 20 आनी 22 डिसेंबराक नगरपालिका वाठार आनी पणजी नगरपालिका महामंडळ सोडून गोंय राज्यांतल्या उत्तर गोंय जिल्लो परिशद आनी दक्षिण गोंय जिल्लो परिशदेच्या अधिकार क्षेत्रांतल्या वाठारांनी सगळ्यो परवानो आशिल्लीं सोऱ्याचीं दुकानां बंद दवरचीं अशें राज्य सरकारान निर्देश दिल्या.
पूण बार आनी रेस्टॉरंट म्हणून परवानो आशिल्ल्या आस्थापनांक फक्त जेवण दिवपा खातीर रेस्टॉरंट उक्ते दवरपाची परवानगी आसूं येता, पूण बार कावंटर बंद उरतलो आनी ह्या दिसांनी खंयच्याच प्रकारचो सोरो दिवचे ना. बार आनी रेस्टॉरंट म्हणून परवानो आशिल्ल्या आस्थापनाच्या मालकांनी दुकानांत सोरो दिवचो ना आनी रेस्टॉरंट फक्त जेवण दिवपा खातीर उक्ते आसा अशें स्पश्टपणान लायिल्ले बोर्ड लावचे अशें निर्देश आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गोवा मराठी अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांणी जोड पालवान जावपी सृजन संगम 2026 ह्या युवा महोत्सवाची कार्यावळ जाहीर जाल्या. 5 जानेवारी दिसा जावपी ह्या युवा महोत्सवात वांटेकार जावपाक उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी आपले पंगड तयार दवरचे, तशेंच 20 डिसेंबर मेरेन नांव नोंदणी करची अशें आवाहन गोवा मराठी अकादमीन केलां. गीत, नृत्य, नाट्य, काव्य, वेशभूषा, रांगोळी, भित्तीपत्रक अशा साबार कला प्रकारात वांटो घेवपाक आपल्या शाळा महाविद्यालयांच्या प्राचार्या मार्फत गुगल फॉर्म भरचो अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. सृजन संगम महोत्सवा विशीं चड म्हायती खातीर गोवा मराठी अकादमी कडेन संपर्क सादचो अशें अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सामंत हांणी कळीत केलां. 19 डिसेंबर सावन गोंयचें राजभवन हें गोंयचें लोकभवन म्हणून नामकरण जातलें. देशांतल्या राजभवनाचें अशें नामकरण करतले. गोंय मुक्ती दिसाच्या इतिहासीक प्रसंगा वेळार हें नामकरण जाता. लोकभवन म्हळ्यार लोकांचें घर जें पारदर्शकता, समावेशकता आनी गोंयच्या नागरिकांच्या सेवेंतल्या सरकाराच्या स्थिर समर्पणाचें प्रतीक जावन आसा. लोकभवन हे लोकसेवेच्या वचनबद्धतेचें प्रतिनिधित्व करता, जे संस्थे विशीं प्रत्येक नागरिकाच्या मनात आपलेपणाची भावना आसा. लोकभवन खरेपणान लोकां खातीर, लोकां बरोबर आनी लोकांच्या सेवे खातीर काम करता. गोंय मुक्ती दिसाच्या आदल्या दिसा म्हळ्यार आयज गोंयच्या राजभवनांत रक्तदान शिबीर आयोजीत केल्लें. गोंय वैजकीय महाविद्यालय, गोंय विद्यापीठ, रक्त केंद्र आनी भारतीय रेड क्रॉस सोसायटी हांचे जोड पालवान हें शिबीर आयोजीत केल्लें. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी स्वयंसेवी रक्तदात्यां कडेन संवाद साधलो आनी समाजा खातीर केल्ल्या निस्वार्थी सेवे खातीर तांकां परबीं दिली. ह्या शिबिरांत वाडटे 82 युनिट रगत एकठांय केलें. गरजेवंत दुयेंतीक वेळार रगत मेळचें हे खातीर नेमान अशें रक्तदान शिबिरां घडोवन हाडप म्हत्वाचें आसा हाचेर राज्यपालांनी भर दिलो. तशेंच कार्यावळीच्या यशस्वी आयोजना खातीर सगळ्या आयोजक संस्थांची आनी संबंधितांची तांणी तोखणाय केली. 19 डिसेंबराक गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान जावपी राज्य पावंड्यावेल्या मुक्ती दिसाच्या कार्यावळींत मुख्यमंत्री उजो पालोवपी दळ पदक विशिश्ट आनी शूर सेवे खातीर, मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक विशिश्ट सेवे खातीर आनी मुख्यमंत्री गृहरक्षक आनी नागरी संरक्षण पदक विशिश्ट सेवे खातीर भेटयतले. विशिश्ट सेवे खातीर मुख्यमंत्री उजो पालोवपी सेवा पदक पणजेचे स्टेशन उजो पालोवपी अधिकारी निलेश फर्नांडीस, उजो पालोवपी दळ फोंडेचे उजो पालोवपी अनिकेत अनंत आमोणकार आनी पणजेचे मुखेल उजो पालोवपी जंगा आर गोहर हांकां दितले. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे शौर्य सेवे खातीर उजो पालोवपी सेवेचे पदक अविनाश गांवकार फोंडे हांकां दितले. तशेंच विशिश्ट सेवे खातीर मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक, उपअधीक्षक सागर एकोस्कार आनी राजेश कुमार, बायल पुलीस निरीक्षक सुदिक्षा नायक, सहाय्यक उपनिरीक्षक सुभाष मालवणकार, मुखेल हवालदार भालचंद्र सावंत आनी मेल्विन डायस, पुलीस हवालदार अमरदीप चौधरी, होमगार्ड आनी नागरी संरक्षणाचे रामा कांबळी, बायलां होमगार्ड स्वयंसेवक विद्या तलवार, नागरी संरक्षण वॉर्डन रुपेश पवर्तक आनी एडवोकेट हर्षा नायक पणजे हांकां पुरस्कार फावो जाल्या. दक्षिण गोंयांतल्या बेतूल हांगा आशिल्ल्या ONGC प्रकल्पात उबारिल्ल्या एका तात्पुरत्या शेडीक उजो लागपाची घडणूक दनपारां घडली. मात उजो पालोवपी दळान हो उजो रोखडोच आटापा हाडिल्ल्यान कसलेंच व्हड लुकसाण जावंक ना अशी माहिती कुंकळीच्या उजो पालोवपी दळाच्या सुत्रांनी दिली. ONGC हांगा इंडिया एनर्जी वीक ह्या सुवाळ्याचें आयोजन जावपाचें आसा. ताच्या तयारी खातीर ही शेड उबारपाचें काम चालू आशिल्लें. हे शेडीक वेल्डिंग करतना उज्याचें कीट उसळिल्ल्यान पीठ घेतलो अशी माहिती आसा. कला आनी संस्कृती संचालनालय, अस्तंत विभाग, सांस्कृतीक केंद्र उदयपूर हांणी दर्यासंगम कला अकादमी हांगा वर्सुकी राष्ट्रीय लोकमहोत्सव लोकोत्सव 2026 घडोवन हाडटले. लोकोत्सव महोत्सवा खातीर हस्तकला कारागीर, हस्तकला, हातमाग, पारंपारीक अलंकार आदी उत्पादन मांडपाक इत्सूक गोंयच्या कारागिरां कडच्यान अर्ज मागयल्या. बॅडमिंटनांत भारताच्या सात्विक साईराज रंकीरेड्डी आनी चिराग शेट्टी ह्या दादल्याच्या जोडीचो आयज इंडोनेशियाच्या फजर अल्फियान आनी मोहम्मद शोहिबुल फिक्री हांचे आड खेळ जाता. पणजे वेंचण नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 20.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या लोकांक गोंय मुक्ती दिसाची उर्बेभरीत परबीं भेटयली.
जिल्हा पंचायत वेंचणुके खातीरचो जाहीर प्रचार आज सकाळी 8 वरांचेर सोंपलो. मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सवाची 7वी आवृत्ती घडोवन हाडली. गोवा मराठी अकादमी आनी रवींद्र भंसाखळी हांणी जोडपालवान जावपी सृजन संगम 2026 ह्या युवा महोत्सवाची कार्यावळ जाहीर जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.